नमस्कार. उइफा सांगेम फोरमाचेर आयज आमी नेत्रावळी पंचायतीचो 2 वर्सांचो सरपंचाचो परफॉर्मन्स हेजे बद्दल चर्चा करपाक आयल्या. ह्या दिसांनी बोवाळ पडला की जी कामां जाता थंय खंय कमिशनां मागपाचो प्रकार चल्ला. जी थोडी कामां जाल्या ती कामां व्हांवपाक लागल्या आनी जेन्ना अशे प्रकार घडटा तेन्ना बोट एकूच मनशाचेर येता, ते म्हणल्यार गांवचो सरपंच, जेका आमी कॅप्टन म्हणया. आयज ह्या कॅप्टनाक आपली जी टीम आसा किंवा जी आपल्या ह्या पावरा भितर जी कामां चल्ल्या ते कळना काय कितें. बुंडा वराकाच्या सद्याची स्थिती, तेजे खंय दोळे बंद आसा, कानान खंय ताका सारकें आयकपाक येना. आनी ह्या भितरच ही जी कामां चल्ल्या ह्या कामाचेर आयज लोक उलोवपाक लागल्या. आमी खास करून उल्लेख करतले की विचुंद्रे गांवचीच एक 3 कामां ह्या दिसांनी बुंडा वरकान जी करून घेतल्या. गांवचो लोक हॅप्पी आसा काय कितें ह्या बद्दल, किंवा जी कामां केल्या ती टिकतली काय कितें, ही चर्चा लोकां कडल्यान आमकां कळ्या. 2 कामाचेर आमी उलयतले. एक तरी काम जेन्ना रस्तो तयार केलो तेन्नाच आमी उलयल्ले की पावस आयलो रे आयलो, हो रस्तो व्हांवून वतलो. आनी 3 दिसांच्या प्री मॉन्सून फक्त 2-2 वरांच्या टायमार पडलो पावस, आनी ह्या पावसान उरमुट्या वाड्या वयलो रस्तो व्हांवपाक लागलो. खडी दिसता, दामोर ना. आनी हे काम कोणे करून घेतले? त्या गांवचोच पंच बुंडा वरक, जेका पळोवपाक जाय असले काम करता आसतना कॉन्ट्रॅक्टराक सांगपाक जाय असले पळय हे आपले वाड्या वयले, आपल्या वॉर्डांतले टिकपाक जाय काम, पूण बुंडा वरक कांयच उलयना. दुसऱ्या खंय बुंडा वरकाच्या ह्या टेन्युअराक जे तेज्या वॉर्डाकच काम जालें तें म्हणल्यार गणपती विसर्जनाची शेड. थंय खंय लोक बेजार आसा, जी बांदल्या थंय खंय सुवात ना. अशे जे प्रोजेक्ट बुंडा वरक आपल्या वॉर्डाक सद्याक फायलो पास करून हाडपाक लागला. तेजे उपरांत पोलीस स्टेशनाच्या एरियेच्या सायडीच्यान एक खंय तेणें गटाराचें काम केलां. पूण आनी 3 फायल्यो बुंडा वरक सद्याक पास करून हाडल्या. पूण इतल्यो फायल्यो ज्यो बुंडा वरकाच्याच वॉर्डांनी कामां जावपाक लागल्या, करची आमी तेजेर कांयच म्हणना. विचुंद्रेच्या लोकांचें भलेंय जावचें, आमी हॅप्पी आसतले. पूण हे करता आसतना अरे बुंडा वरक त्या लोकांचें चित, जी कामां तुवें आयज पास करून हाडल्या ती कामां टिकपाक जाय. काम केलें आनी दाखयलें, जे आमी मलाई म्हणटा ती बोळसाक वडयली किंवा वडोवपाची आसा, हेका आमी म्हणना की गांवची उदरगत. आयज आमी जो विशय घेतला, ज्या कॉन्ट्रॅक्टराचे समज तूं उलयना, ज्या कॉन्ट्रॅक्टरान काम केलां तें व्हांवपाक लागलां, जाल्यार आमी 100% शुअर आसा हितूक मलाई किंवा कमिशनाचे खंय तरी भानगडी आसा. आनी ह्यो भानगड्यो आमी उक्त्यार हाडटले. हे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां आमी दाखयतले की कामां गांवची करप कशी. एक फावटी ग्रामीण भागांतले जे टेंडर आउट जाता ते टेंडर वर्सां लागता पास जावपाक खातीर, आनी एक फावटी जाले ते मागीर 10 वर्सां तरी थंय आनी कामां जायना. सो ह्या खातीर जी कामां केल्ली ती टिकाऊ उरपाक जाय. पूण बुंडा वरकाचे दोळे बंद आनी आमी म्हणलां की कहानी बंद आसा. हे कित्याक लागून? बुंडा वरकाक खंय एडवायस दिता तेजे खंय फ्रेंड, आनी ह्या फ्रेंडाच्या आदारान बुंडा वरक नेत्रावळी पंचायत चलयता. अरे बुंडा वरकान आपल्या वांगड्यांक घेवन पंचायत चलोवपाक जाय. जे लोकांनी बाकीच्या 6 वार्डांनी पंच निवडून दिल्या तांकां घेवन बुंडा वरकान आपली पंचगिरी, सरपंचपण, जे म्हणला की एक कॅप्टन म्हण तेणें मुखेली म्हण ही पंचायत चलोवपाक जाय. पूण बुंडा वरक आपल्या वॉर्डाक काम सारको पळयना, जाल्यार बाकीच्या 7 वॉर्डाक बुंडा वरकाचो फोकस आसतलो काय कितें? म्हाका दिसता आसचो ना. आनी ह्या खातीर आमी मागणी आयज सांगेचे आमदार सुभाष फळदेसाय कडेन करतले की तुमच्या आदारान जेन्ना ह्या बुंडा वरकाक हे कॅबिन मेळ्ळा किंवा बाकीच्या जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह ताका सपोर्ट केलो, हो आयज म्हाका दिसता डगमळपाक लागला. आयज जी उदरगत नेत्रावळीची जावपाक जाय ही खंय तरी वेगळ्या वाटेन वचपाक लागल्या. कित्याक पंचायत आयज बुंडा वरकाचे फ्रेंड चलोवपाक लागल्या.
बुंडा वर्गाक ते ऍडवायस दिवपाक लागल्या कोणाची कामां करप कोणाची कामां करप ना। आणि हे जे दोस्त आसा हेणे गांवचे खातीर कांयच योगदान दिल्लें ना। एकट्यान गोवा डेअरी काबार केल्या, साधारण कोट्याचे फ्रॉड थंय तेजेर बोटे दाखयल्ले आसा आणि मुखार ताका भरपाकय पडटले। दुसरो जो आसा ह्या गांवचे परिस्थिती पळोवन तेणे आरोग्य धामाचें दुकान हाडलें, लाखांनी पयशे केले आणि अशे हे फ्रेंड आयज बुंडा वराकाचे एडवायझर आसा, दोस्त आसा, पंचायत चलयता। अरे बुंडा वराक नेत्रावळी पंचायत चलोवपाक जाय बाकीच्या पंचांक घेवन, डेव्हलपमेंट जातलें। पूण ज्या तरेन तुझे जे आयज वागणे आसा, तुजी जी बॉडी लँग्वेज आसा, तू दिसना सरपंच म्हणून। सरपंचाक लोकांक रावपाक पडटा पूण सरपंच टायमार मेळना। लोकांचे फोर्टनायट मिटिंगेक कितलेशे एनओसी खातीर एप्लाय केल्ली उरता, पूण बुंडा वराकाची स्टायल तो समज आसलो जाल्यार फोर्टनायट मिटींग, नाजाल्यार बुंडा वराकाचो साथीदार सेक्रेटरी बरो नासून पडटा। एक दीस सेक्रेटरी बरो ना जाता, दुसरे दीस बुंडा वराक ना। आनी ह्याच खातीर आमी मागतले की जशें सांगे म्युनिसिपालिटीक एक ट्रेंड चल्ला की एक वर्सांनी जो आमचो चेअरपर्सन आसा तो चेंज करा, की बाकीच्या सगळे हॅप्पी करा। अशे 3 जण आतां सद्याक तरी जाल्या। कौन्सिलर जो 4थो जावपाचो आसा वाटी पळयतलो, पूण अशें समज नेत्रावळी पंचायतीक एक दुसऱ्या मनशाक सरपंच म्हूण चान्स दिलो, म्हाका दिसता सुभाष फळदेसान हे पळोवपाक जाय। एक नांव चर्चेक येता तें म्हणल्यार अशोक गांवकर वेल्हे गांवचो आनी एसटी कम्युनिटीचो। बुंडा वराकाक खंय जेन्ना सरपंच केले तेन्ना बुंडा वराकान खंय लॉबिंग केलें, आपल्या जातीचेर इतली मतां आसा, सपोर्ट मेळटलो। पूण बुंडा वराकाची सद्याची जे पॉलिटिकल आमी एडवायस घेतल्या लोकां कडल्यान किंवा आमी आयकता, बुंडा वराक एक बोटीर ना, तेजे पांय 2 व्हड्यांचेर आसा। आनी हे जे व्हडे आसा म्हाका दिसता येणाऱ्या काळाक सुभाष फळदेसायक त्रास करतले। कित्याक जे बुंडा वराकाचे मित्र आसा, फ्रेंड आसा, दोस्त आसा, हे कोणाच्या तरी दुसऱ्या लिडराचे बरेपणाक आसा। आनी हेच बुंडा वराक ही जी बोट आसा घेवन चल्ला मुखार, पूण ह्या भितर जे सद्याक सुभाष फळदेसायचे बरे मागपी आसा, हे बरे मागपी आयज दुखावले अशें आमकां आयकपाक येता। पूण आमी राजकारण उलोवचे ना, आमी जे इनपूट लोकां कडल्यान घेता ते नॅरेट करपाचें काम आमचें। आनी ह्या भितरच बुंडा वराकाच्यो ह्यो ज्यो सगळ्यो घडामोडी 2 वर्सांक चल्ल्या, हे म्हाका दिसता येणाऱ्या काळाक गांवच्या उदरगती खातीर त्रासदायक आसतल्यो।